पैरा आनी मये ट्रक मालक शेतकारांक जावपी त्रास मतीत दवरून आमदार आनी खण अधिकारी हांनी उपजिल्लोधिकारी सयत संयुक्त बसका घेतली। खण कामाचो गांवाचेर जावपी परिणामांचेर चर्चा केली। हे बसकेत ट्रक धनी, शेतकार आनी भाडेकरूंचे प्रस्न हे मुखेल मुद्दे आसात। फकत थळाव्या ट्रक धन्यांक खण येरादारी दिवची, भायल्यांक न्ही हे तांचे मागणेर ते ठाम आसात। शेतकार अजूनही आपल्या शेत जमनीचेर परिणाम जाल्ल्या खण गाळाचेर उपाय मागतात। ह्या मिटिंगेन पयल्या तर आमी शेतकाराचेर अन्यायूच जाला अशें म्हणपाक जाता। कित्याक तर पयल्यान पयलीं ट्रक आनी मायनिंगाचे इश्यू जे कितें आहा तांकां स्मूथ चलपाक लागून जे कितें इश्यूज आसा ते डिस्कशन तेंचे जाले आनी जेन्ना शेताचो विशय येयलो तेन्ना तेजी सेपरेट मिटींग घेवपाचें डिसिजन जाल्लें आसा। शेतकाराचो विशय हो खूब वर्सां पासून पेंडींग आसा आनी तेका प्राधान्य दिवचें सांडून आमी जेन्ना डिमांड सुद्दां केल्लो, जेन्ना जे EC लागून जनरल आमची मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेन सुद्दां डिमांड केल्लो की पयलीं शेतकाराचे प्रश्न सोडोवचे, जे शेताची नुकसानी केल्या ती पयलीं क्लियर करची आनी मागीर EC ग्रांट करची म्हणून। ते आसून आमचेर नाकार टिचून म्हणटा तशें तेंच्यांनी कामूय चालू केलें, सगळें चालू केलें, पूण आमचे डिमांड शेतकाराचे अजूनय फुलफील जायना। आमी जेन्ना गायडलायन चालू केल्ली पयलीं गेल्या वर्सा एप्रिलाक, तेन्ना अशें ठरलेलें की 50 ट्रक जाय, बजेटाचे 50, बिकॉज आतां पळय हँडलिंग आसता ते एज पर द गायडलायन्स ऑफ IBM त्या वयर तांकां काडूंक मेळना। सो क्वॉन्टिटी प्रपोर्शनल तितल्यो गाडयो आतां गाडी आमचे कडेन ऑलरेडी 113 जाल्यो, प्लस जे ती सायट आसा थंय 28 आसा, म्हणजे 143 गाडी सुमार आमचे कडेन आसात आनी गाडयो घेवपाक कसलोच स्कोप ना। मोरेवर मदीं एक मिटींग जाली पंचायत ऑफिसान हांगा माया, आमी आसले पार्टी, आमदार आसलो, कलेक्टर मामलेदार आसले, ऑनरेबल आमदार आनी कलेक्टर आनी मामलेदार आनी आमी आसले पयलांचे ग्राम आसले। थंय आमी गाडयो तेंच्यांनी सांगले त्यो ओके केल्यो, त्यो ओके केल्या परत तेंचें एज्युकेशन जालें आनीक 15। आतां प्रॉब्लेम कितें जालो, गव्हर्मेंट एका कंपनीक 50च जायो, ऑलरेडी 140 पावता गाडयो घेवपाक कसलो आनी स्कोप ना। कित्याक प्रेजेंट 90,000 आमचे खर्च आसा पळय, कॉस्ट ते 90,000 पर मंथ वयता। ही मिटींग अर्लियर मिटींग जी आमची CM कडेन जाल्ली त्या संदर्भात ही मिटींग आज कंटिन्यू जाली। तितून 3 पॉयंट्स मेन आसले, म्हणजे एक एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यू ट्रक्स इन द मायन हो एक पॉयंट। दुसरो पॉयंट आसलो तो आमचे कामगार जे आसा, आतां साळगांवकर मायनिंगचे जे कामगार आसा त्या कामगारांक एक बऱ्या पैकी जे स्ट्रक्चरल हे घालपाक जाय, स्ट्रक्चर दिवन तांकां अपॉयंटमेंट दिवपाक जाय। तांकां हो टायम जर जालें जाल्यार ते सुद्दां बऱ्या पैकी सगळें वेवस्थीत मांडून तेंचे बेजीक सॅलरी कितें आसता तितले पिरियड ताका कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करचें, हे सगळ्यो गोश्टी ताका सविस्तर मांडून ताका एक स्ट्रक्चरल हे दिवचें पडटलें, अपॉयंटमेंट दिवचें अशें मागणी केली। तिसरो पॉयंट आसलो ते पेंडींग वॉटर बिल्स जे आसले ते कंपनीन पे करपाक जाय, हे विशय आनी बाकीच्यांक आमी इनवॉल्व केल्ले आयज टॅनंट एसोसिएशन आसा तेंचे जे विशय आसा ताकाय बी तांकां इनवॉल्व केल्ले आयज। अशे तरेन सगळ्यांची चर्चा जाल्ली आसा। ट्रका विशय तो थोडोसो जो विशय जालो की 18 जे आमी नवे ट्रक घेवपाचे आहा, ऑल टुगेदर 28 ट्रक घेवपाचे आहा। 13 आमी पयलीं एग्री केल्ले कंपनी आनी 15 इन फ्रंट ऑफ CM एग्री केल्ले। टोटल माल 28 ट्रकांतले 10 ट्रक एम्प्लॉय केल्ले आहा आनी 18 ट्रकांचे जे विभाजन करून घेतले 60% हे मागीर इफेक्टेड एरियांतले घेवपाक जाय, 30% फ्रॉम शिरगांव आनी 10% फ्रॉम अल्टोना। अशे भागांतले जे 18 ट्रक आहा पर्संटेज वायज डिवायड करून घेवपाचें अशें ठरलेलें। काही लोकांनी तेजेर विरोध हाडलेल्या कारणान म्हणजे हे तांकां मान्य नसल्या कारणान हे डिस्कशन आमी फुडले फावटी करतले। तितल्यान टायम एवेन्सान जालेलें आमकां विशयी आनी कंपनीन जी लेटरां तयार केल्ली आहा कामगारां विशयी ही कमींग फ्रायडे पर्यंत दिता अशें तेंच्यांनी कमिटमेंट केल्लें आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।